प्रितीच्या बाबुनीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमार आनी आयज आमचें शिवर्तमान जावन आसा जुवाची 19वी चीट 25 ते 34 पर्यंत 25 to 34. आनी आयज आमी वाचता की हो जो वेळ येता जेजूचो निमणो वेळ खुर्सार आनी ताणें सगळें भोगलां आमचे पासत. ताका खूब मारला, ताका खुर्सार उमकोला आनी जेजू आतां खुर्सार उमकोला आनी तो आपलो निमाणो वेळ कितें कोत्ता. त्या निमाण्या वेळान मरच्या आदीं कितें कोत्ता तो आपल्या मांयक पळयता, मोरयेक पळयता. आनी भाव भयणीनो आमी समजूंक जाय की जेजू इतल्या त्रासान इतल्या दुखेन हा, इतलो फडफडोन तो दुखेन हा थंयसर खुर्सार. आमी समजूंक जाय 6 वरां इतलो मार ताका दिलो आनी ताका खुर्सार उमखायलो. आनी भाव भयणीनो हे सगळे त्रास, हे सगळे जे कश्ट जेजून घेतले कोणा पासत घेतले, तुजे पासत आनी म्हजे पासत. ताणें कसलेंच पातक करूंक नासलें, पूण तो खुर्सार आमचें मरण मेलो. आनी भाव भयणीनो जेन्ना तो खुर्सार उमखलता तो कितें कोत्ता, तो आपलें चिंता म्हजी दूख इतली, म्हजे पिडा इतले, म्हाका इतले त्रास ना. तो आपल्या शिसांक पळयता आनी आपले मांय मोरयेचें पळयता. तिजो हुस्को करून तिका जुवांक सांगता म्हजे मांय पळय, म्हज्या मांयक तूं आतां हांव मोगतलों पूण म्हज्या मांयचो कुयताद तूं कर, म्हजो मांयचो कितें करूंक जाय तें कर तूं. मागीर दुसऱ्यो बायलो आहल्यो वाटेर जेन्ना जेजू खुर्सार वेता तो कितें म्हणटा बायलांक, तुमी रडो नाकात म्हजे पासत, तुमच्या भुरग्यां पासत रडात. थंयसर एक चोर आहलो, एक चोर एके वाटेन एक चोर दुसरे वाटेन, तांकांय खुर्सार घातलेले. आनी जेजू कितें कोत्ता एका चोराक, तो म्हणटा आयज तूं म्हजे बरोबर आसतलोय पॅराडायजान. आमी भाव भयणीनो समजूंक आनी दुसरो लोक आहलो थंयसर कितलें वायट कोत्तालो, कितलें वायट वस्तू उलयतालो. कितें कोत्ता जेजू, तांचे शिराप घालता, तांचे कितें वायट म्हणटा. तो फकत तांकां मोग दाखयता आनी आपल्या बापाक उलो मारून म्हणटा बापा हो जो लोक म्हजेर सगळे आड आयला, कितलें वायट केलां, तांकां तूं बक्षी. बापा तूं कसलेंच हें पातक तांचे मनान दवरनाका, कित्याक तूं तांकां बक्षी बापा. मोगळा भाव भयणीनो जेन्ना आमी समजता आमचो देव इतलो मोगाचो, आमचो जेजू इतलो मोगाचो, केन्ना आमी थोड्या त्रासान आसता, आमकां जेवण मेळना, आमचे कडेन पयशे ना, आमचे कडेन कितें कितें त्रास जातात आमच्या जिवितान, आमी कितले पाटी देवाक शीण कोत्ता, आमी कितलें वायट उलयता. सदांच आमी म्हणटा देवाक कित्याक आमचे मागणें आयकनाय. पूण जेन्ना आमी जेजू खुर्सार पळयता आनी पळयता की इतले त्रास घेता तो, पूण तो आपलें चिंतिना, तो सगळ्यांचें चिंता. तोच देव आयज तुका आनी म्हाका भाव भयणीनो म्हणटा, तुमी जेन्ना थोडे कश्ट घेतात तुमच्या जिवितान, हांवें इतले घेतले, थोडे कश्ट घेतना तुमच्यान म्हाका आर्गां दिवंक जायना जें बरें जाता तुमच्या जिवितान. आमी सदांच जें ना तें ताचे वयर आमी शीण कोत्ता देवाक. जें वायट जाता आमच्या जिवितान ताका आमी शीण मानता देवाक. पूण जें आमी बरें केलां, आमकां ह्या दिसांनी आतां कोवीड-19 आहा पूण तरी आमी जिवी आसात, कांय वायट जावंक ना आमकां. आमी देवाचें उतर आयकूंक पावता. आमचें जिवीत देवान इतलें बरें केलां आनी आमचें जिवीत एकदम बरें आसूंक जाय जाल्यार देवा भाशेन आमी फकत ताचें उतर घेवंक जाय आनी तें उतर नियाळ करून तें उतर करूंक जाय, तें उतर पाळूंक जाय. आनी भाव भयणीनो हें सगळें जेजू खुर्सार कोत्ता आनी आतां शेकिमेन ताचो वेळ पावता मरपाक. आनी मरच्या आदीं तो कितें म्हणटा,
बापा सोंपाल्लें, इट इज फिनिश्ड, सोंपाल्लें बाबा, सगळें जें करूंक जायलें तें. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमकां ह्या उतराची सजमणी मेवता तेन्ना आमी खरेंच सजमता आमी कितलीं सुभागी, कितलीं आमी बेसान भरलेलीं मनशां जेन्ना आमी जेजूचेर बावर दवरता. जें आमकां ह्या जिवितान बरें जाय तें जेजून सोंपाल्लें खुर्सार. जें आमकां ह्या संवसारान बरें जावंक जायलें, आमच्या सावदीन, आमच्या फामिलीन, आमच्या भुरग्यांनी, आमच्या लग्नाच्या जिवितान, सगळें आमच्या जिवितान बरें आमकां फावो जाता जेन्ना जेजूचेर आमी बावर दवरता. जेजून तें उतर जेन्ना म्हणलें तें सोंपाल्लें, सगळें जें बरें आमकां ह्या जिवितान जाय तें आमकां फावो जाता. आनी भाव भयणीन तें फावो अशें जायना, आमकां जाय बावर जेजूचेर, तेज्या उतराचेर. आनी जेन्ना ते उतराचेर आमी बावर दवरता, तें उतर पाळटा आमच्या जिवितान, तेन्नाच की आमकां सगळें देवाचें जेजून जें घडोवन हाडलां आमकां तें आमकां फावो जाता. आयज खेरीत भाशेन आमी ह्या वर्तमानाचेर आमी नियाळ करया आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे, जेजूच्या उतरा प्रमाणे आमी चलपाक हो निर्णय करया. तुमकां, तुमच्या फामिलीक आयज हांव एक बरो दीस आवडयतां आनी हांव सजमतां की तुमी देवाच्या उतराचे शिकोवणेन तुमी तुमच्या भावार्थान वाडत वेतात म्हणून तुमकां सगळ्यांक एक गॉड ब्लेस म्हणटा आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो. गॉड ब्लेस यू.